रिस्पॉन्स सांगे, केपें, काणकोण, कुडचडे आणि डिस्ट्रिक्ट आणि ह्या भागांतल्यान चडसो जावपाचो डिस्ट्रिक्ट जाता डिस्ट्रिक्ट सॉरी तालुका म्हटलं सॉरी डिस्ट्रिक्ट जावपाचें आसा आनी तो ह्या भागान जावपाचो आसा. एक म्हाजे एक विचार आसले की खऱ्यांनीच बरी गोष्ट आसा, कारण आमकां जे त्या भागांतले जे लोक जे आसात ते सगळे लोकांक खूब पयस येवचे पडटाले, सगळे गोश्टींनी पयस येवचे पडटाले आनी ते पयस म्हणजे मडगांव येवचे पडटाले. आमकां ट्रॅव्हलिंगाक खूब त्रास जाताले आनी जे डिस्ट्रिक्ट करपाचे केल्ले कडेन आसा हे आमी वेलकम करता आनी हे केल्या नंतर हांव फुडें सांगपाक सोदतां की तेजी मेन ऑफिस जें आसा हें ऑफिस केप्यां सारक्या भागा भितर जावचें, कारण केप्यां सारक्या भागान जर जालें जाल्यार ह्या 5-6 ते जे मतदारसंघ जे आसात ह्या 5-6 मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकांक हें बऱ्याक पडपाक शकता. फाटल्या दिसांनी म्हणजे येदा कदाचित फुडें आवाजूय जावपाक शकता, जागो खंय आसा असोय विशय जावपाक शकता. म्हाका दिसता आनी एक विशय हांगसर आयिल्लो की आमच्या जिल्हा भवन जें आसा हें जिल्हा भवन साऊथ गोंयाक खंय तरी जावचें असोय विशय आयिल्लो. म्हाका दिसता जिल्हा भवन त्याच बरोबर सगळे ऑफिस जे आसात ही केपें जावची. केपें एक लुगारय बरो पैकी आसा. आमचे गव्हर्मेंट कॉलेज जी आसा त्या कॉलेजी ऑपोजीट सादारणसो 35,000 स्क्वेअर मिटर 38,000 स्क्वेअर मिटर जागो थंयसर आसा. त्या जाग्या भितर थंयसर जर ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाल्यो जाल्यार बरें जातलें असो एक बरो पैकी प्रपोजल करून आमच्या जिल्हा पंचायतीचे थ्रू मुखार धाडचो अशी एक म्हजी अपेक्षा आसा. भारतीय जनता पार्टीचे गोंय राज्याचे नवनिर्वाचित अध्यक्ष बाबा दामू नाईक यांची नेमणूक जाल्ले बद्दल हांव त्यांचे अभिनंदन करता. असे एक व्यक्तिमत्व जे प्रामाणिक भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान रावले, प्रामाणिकपणान काम केले, आसरे मुखाचे आणि सदांच लोकांची कामां घेवन मुखार वचपाचे असे एक दामू नाईक योग्य व्यक्ती योग्य पदार पावले बद्दल परत एकदा हांव त्यांचे अभिनंदन करता. म्हणजे ट्रायबल फंड आमकां येता हांगसर. आयज RDA फंड जो आसा म्हणजे डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचो RDA तो फंड आसा. आमी कशें आसता पंचायत एक प्रपोजल करता आनी RDAक आपले प्रपोजल धाडटा आनी ते तेजे नंतर पयशे आमकां दिता, पंचायती दिता, बरोबर न्ही. त्याच पद्दतीन आमी आज जिल्हा पंचायतीचे खुबशे मेंबर आसा पळय. ह्या जिल्हा पंचायतीचे थ्रू आमी ट्रायबल फंड खूब पेंडींग आसा असो विशय आयकूं येता. मागीर आमी त्याच पद्दतीन म्हणजे एक प्रपोजल आमी हांगसरल्यान करप जिल्हा पंचायत मेंबरान आनी ट्रायबल डिपार्टमेंटाक धाडप आनी त्या ट्रायबल डिपार्टमेंटांतल्यान असो कितें फंड आमकां दिवपा सारकें कितें तरी प्रोविजन करचें असोय एक हांव ठराव हांगसर मांडपाक सोदतां. फाटीं इनोग्रेशन केलें आनी ते बोर्डाचें नांव आपल्या हाताचें नांव येवपा जाय म्हूण पयलें इनोग्रेशन करून गेलो. आतां तो कंप्लीट जालो ना आनी आमकां ऑक्टोबरा म्हयन्या हांवें टोर्नामेंट केलो थिंगा आख्खे भितर ग्रावंडाचें व्हड तोंड जालोलें. हांव 5-6 हजार म्हूण तो हांवें 7 कोण ते भुरग्यांक खेळोन गेल्लो आनी आतां तेमी परतून काल सावन लॉक मारून दवरला ते गेटीक. म्हाका तो ग्रावंड भुरग्यांक खेळोन दिवपा जाय आसलो कित्याक तुमगे अजून सामको कंप्लीट जालो ना. कंप्लीट जातकीर मागीर चोया न्हू. RIDचो जो फंड आसा आमगेलो तो आमकां मेळपा खातीर मेंबर्सांनी रेजोल्युशन घेतलें आसा. त्या प्रकारान सांगलें आसा की आमकां एक थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावपाचें आसा. कित्याक जे केपें जो भाग आसा आमकां काणकोणच्यान म्हूण सांग्यारच्यान म्हूण कुडचड्यार हो जो आमकां भाग आसा सगळे लोकांक आमकां केप्यां एक बरें सेंटर आसा आनी सगळे लोकांक आमकां थंय ते येवपाक लागीं आसा. ताका लागून लोकां खातीर सगळ्यांक बरें पडटलें अशें म्हणून ते आमकां केप्यां जावचें अशें म्हणून तेणी मांडलें आसा. तेजेर आमी रेजोल्युशन घेतलें आसा आनी आमी तें फॉलोअप करतलीं. PG ऑर्डर कशें आसा PG ऑर्डरी ज्यो आसा त्यो आमी प्रत्येक फावटी स्टाफाक आमी सांगता की त्यो मेंबर्साच्यो PG भरपाच्यो आसा. त्यो प्रत्येक फावटी तुमी भरपा जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां आमी तुमी फोन करून सांगात आनी तांकां ती PG भरपा लाया म्हणून सांगल्यात. ती स्टाफ जे आसा तांकां कॉन्ट्रॅक्टरांक फोनूय बी करतात पूण आमी प्रत्येक फावटी आमी तांचे फुड्यान फॉलोअप करता मेंबर्सांची PG भरल्या काय म्हणून. ती सांगता आमी तांकां फोन केलो म्हणून जर कॉन्ट्रॅक्टर जर
टायम करता जाल्यार हांवें तांकां सांगलें की कॉन्ट्रॅक्टर जर तुमकां आयकना जाल्यार तुमी त्या मेंबराक सांगात बाबा तुगे PG भरपा आसा आनी ती तेणी भरली ना म्हणून मेंबराक सांग म्हणून हांव ताका सांगलेलें आसा. आनी ती विचारली तेन्ना सांगता आमी सांगना म्हणून सांगता. आतां आयज ताका मिटिंगे आपूण परत सांगलें आसा की तुमी अशी जावपा जायना. ज्यो आतां आमचे कडेन थोडो टायम आसा आनी ते थोड्या टायमा भितर आमची जी कामां आसा ती आमकां करून काडपाची आसा. ताका लागून आतां आमी स्टाफाक परत इन्स्ट्रक्शन दिलां की तुमी अशी तुमचे कडेन मिस्टेक जावपा जायना. जाता तितली बेगीन तुमी तेंच्यो PG भरपा जाय आनी ऑर्डरी काडपाक जाय. लेट जाता म्हणून तेणी सांगलां. पयलीं तें रेजोल्युशन घेतलें आनी आतां आमी तेजेर ताका परत रिमांयडर दितली कित्याक स्कुला भुरग्यां खातीर बस ही खूब गरजेची आसता. आनी ती निरंकल जो गांव आसा त्या गांवांत ती बस जाय भुरग्यांक. तो स्पोर्ट्साचो फंड जो आसा आतां आमी मिटिंगेक ते घेतले आसा रेजोल्युशन. आनीक तो कसो आसा तेणी म्हणला कितले 60,000 पर इयर आमकां आसा. तेजेर आमी सगळ्यांनी डिस्कशन केलां मेंबरांनी आनी तेजेर कमिटी बी आमी काडली आसा. आतांच मिटिंगेक ती कमिटी सगळे आमी बसोन जो आमचो ZP चेसक टुर्नामेंट करपाचो आमी ठरयला हो प्रोग्राम करपाक ठरयला. तेजेर आमी सगळी कमिटी काडली आसा. कमिटी आनी मेंबर्सांक सगळ्यांक घेवन आमी तेजेर उलयतलीं आनी तो फुडें व्हरतली. आनी कितें पगार कितें वाड जाल्लो आहा तुमच्या जिल्ल्यांत? पगार 2,000 आमकां वाडले आसा. आमच्या मेंबरान प्रत्येक पाटी तेजेर उलयताले कित्याक आमकां पगार वाडचो म्हणून आनी आमकां 2,000ची वाड जाल्ली आसा आनी तो आमकां मेंबर्सांक मेळ्ळो आसा. केन्ना ह्या म्हयन्याच्यान? ना फाटल्या म्हयन्याच्यान मेळ्ळो. कितले मेळटा सद्या? आमकां सद्याक 18 आमकां 18,000 मेंबर्सांक 15. मेंबर्सांक 18,000 मेळटा. अध्यक्ष 18 16 आनी 16 आनी उपाध्यक्ष आनी अध्यक्षाक 2,000 अशें आसा. आमकां 18 PG म्हणल्यार फुलवून कितें? परफॉर्मन्स गॅरंटी. तो प्रोसेस जो आसा PG भरपाक तांकां लेटर काडपाचें आसता. तो प्रोसेस जो आसा 240 फायल आमची घुंवता. म्हणटकीर ती फायल घुंवची न्ही आनी शॉर्ट प्रोसेस जावन सामकी 2 दिसां भितर तांकां लेटर काडचें म्हणून तेजें डिस्कशन जाल्लें तेजें सोल्युशन आमचें. आदले फातोडीचे आमचे MLA आनीक आतांचे आमचे भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष दामोदर भाई नायक यांचे हांव अभिनंदन करता की तेंचे भारतीय जनता पक्षान आमचे गोंय राज्याचे अध्यक्ष म्हणून निवड जाल्ल्या बद्दल एक सामान्य कार्यकर्तो आनीक जो खूब कितलींशींच वर्सां भारतीय जनता पक्षा खातीर काम करता तेंच्या दखल घेवन तेंचे अध्यक्ष म्हणून निवड जाल्ल्या बद्दल हांव तेंचें अभिनंदन करता. आनी सगळ्यां मदीं आज ही उमेद ही आसा आनी आमच्या आज भारतीय जनता पक्षाचे जे मेंबर्स आसा जिल्हा पंचायत मेंबर्स आसा तेणें हो अभिनंदन ठराव आज मांडला आसा मिटिंगेक. आनी आयज आमचे खातीर खरेंच बरी गोश्ट आसा की आमचो दामबाई आमचे मदीं आयज अध्यक्ष म्हणून आमकां लाभले आसा. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.